जेजू तू मनशां खातीर मेलोय जिविताच्यो जोरी वावल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकोटीचो सागोर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी ओगोनी देव काकोटीन सगळ्या संवसाराक काकोटीन बुडोय आनी तीच आमचे रोखोय. ओ रोखता आनी उदका तुमी काकोटीची जोर कोशी जेजूच्या काळजांतली वावलोली. हांव तुमचेर पाती येता. पवित्रसाचे कुरियेन न्यूयॉर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुझी कशी सरकार जाता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बोगसिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोर तुज्या ते आसा ओस्तोऱ्या मदे तू सोदव आनी सोदव तुजो पोत जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आमा पापया हाती न ते कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सत मानता देवा स्वर्गीय देवा सरकार आनी पितमीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवी गोर सांबावलो आंकवार मारियेताय जल्मलो कोणला ताकाल ताणे कोस सोसले ताका पुरसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदे देंवलो तिसऱ्या दिसाक मेलेल्यांतलो जीवन जालो सरकार चढलो सोर पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुई तान जिव्या आनी मेलेल्यांची मैसुबी करून येतलो. सत मानता पोवीत आत्म्यांक कातोलीक पोवीत सोबेक भक्ताचो येताल पातकाचे बोक्सणे कुडीचे जीवणपण सासनाचे जिवीत आमेन. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाड पुताची आनी आमच्या दोनिया सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीपणा खातीर जेजूच्या बोधकेस कोस्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोधकेस कोस्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोधकेस कोस्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोधकेस कोस्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाड पुताची आनी आमच्या दोनिया सोरबंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण
आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पाप्यांच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसार जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टां खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या भोव मोगाड पुताची आनी आमच्या दोनिया सोरवंडरा, जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्म आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पाप्यांच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या भोव मोगाड पुताची आणि आमच्या दोन्या सोरवंडारा, जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्म आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पाप्यांच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर, जेजूच्या बोधकेस कोष्टा खातीर, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट,
कुट कोर जेजूचा बोधुकेस कोष्टा काती आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुट कोर जेजूचा बोधुकेस कोष्टा काती आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुट कोर जेजूचा बोधुकेस कोष्टा काती आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुट कोर सासनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या बो मोगाड पुताची आणि आमच्या दोनिया सोरबोंडारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत अर्म आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसार जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर पोवीत देवा पोवीत सोर पोदवेदारा पोवीत मरणावे आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर पोवीत देवा पोवीत सोर पोदवेदारा पोवित्र मरणावे आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर पोवीत देवा पोवीत सोर पोदवेदारा पोवित्र मरणावे आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर महिमा बाप्पा आणि भूताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. दुनिया उसको तो दुनिया उपात की तुझे राम विश्वस्त when I am weak the grace and power is enough for me सगळ्या काळजान सगळ्या मनात सगळे सोबतीन दुनिया तुका बुजता तू म्हजो रोसणार दीव म्हूण सर म्हणटा तुझेर पात येवन तुका नमस्कार करता सगळ्या काळजान तांचा सांगी पुढे ओट मोग ताचे मुखार सत्संगी पुढे
ஓட் போதுவி துஸ்மகா ஜீவித ஓட்மோட்மோட்போதுவி ஓட்போதுவி துஸ்மகா ஜீவித ஹவுதுகாபுசு சோகலாகாஜ ஹவுதுகாபுசு சோகலாமோன ஹவுதுகாபுசு சோகலாபோன தும்மோசுதி தும்மோசுதி சுகே கஸ்தல தும்மோசுதி Hallelujah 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 Yeshua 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 Hallelujah Hallelujah Jesus Pawamka Jesus Suduyamka Jesus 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 pekoyamka Jesus vaatanisso Jesus tujhe raam paateta Jesus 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 tumozo gouli Jesus tumoso pekoina Jesus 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 surgan samse donitu Jesus tujira vishwas turta Jesus tujo moko temor sat manta Jesus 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 ஹவுதுகாபுசு சோகலாகாஜ ஹவுதுகாபுசு சோகலாமோன ஹவுதுகாபுசு சோகலாபோன ஹவுதுகாபுசு சோகலாகாஜ ஹவுதுகாபுசு
सगळ्या बोन हाव तुका बुजू सगळ्या बोन तुमो सदी तुमो सदी तुमो सदी तुमो सदी मोला मोफाव मोफाव मोर ऑफ यू माय मोर ऑफ यू इन माय लाइफ मोफा मोला मोला मोफाव मोफाव मोर ऑफ यू इन माय लाइफ more of you in my life I will worship you I will worship you with all my life I will worship you I will worship you with all my heart all my heart I will worship you I will worship you with all my strength for you are my God you are my God for you are my God for you are my God you are my God tumasudi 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 are shirira Hala hala shir na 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 re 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 hal hal shir la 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 hal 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 Yeshua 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 Hare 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 Hallelujah Hare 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 Hallelujah Hare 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 Hallelujah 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 Hallelujah
Busia. या देवा सारखो आणि देव कोण असा? या देवा सारखो आणि देव कोण असा? हे वेळा देवाची मोहिमेचेर पळय. तुझ्या दुखाची, कोशांची, पिडेचेर, आडकुडींचेर, हुस्कोद्यांची तुझी नदर लाय नाका. हे देवा सारखो आनीक देव कोण आसा? हे ओळखून घे. सगळोच अजापांचो देव तो, सगळोच मिलाग्रींचो देव तो, सगळोच मोगाळ काकुसा देव तो. तुझे सारखो आणि कोण असा? तुझी वसलो आणि दुसरो देव ना, आदार माका दितलो. तुझी वसलो आणि दुसरो देव ना, सुस्मून माका घेतलो. तुझी वसलो आणि दुसरो देव ना, आदार माका दितलो. तुझी वसलो आणि दुसरो देव ना, सुस्मून माका घेतलो. आयक दुनिया हांव रोटा, दिमाका तुजो वादा. माडुयलो सगळो संसार, मेळो ना चितना सोबा. सगळ्यांनी साणून दिला, कोणाचो मागनादा. तुझेर विश्वास दवरता, सांबाळ माका सदाका. तुझी वसलो आणि दुसरो देव ना, आदा माका दितलो. तुझी वसलो आणि दुसरो देव ना, सुस्मून माका घेतलो. जिवीत मोशी दुखाचे करून पळयले सायते, कसलो स्वायदो जावूंक ना. मन सदांच घुस पळले, तुजी शी दोनिया हांव येता. कालीस करून उते सांडून दिवो नाका. आयगे कालते मागणे, जीवित मोशे दुखाचे करून पळयले जायते, कसलो स्वायदो जावूंक ना. कोण सदांच घुस पळले, तुझी शी दोनिया हांव येता. काळीस करून उक्ते
जाणून देऊ नका ऐके कालते मागणे तुझी वसलो आणि दुसरो देऊ ना आदा मका दितलो तुझी वसलो दुसरो देऊ ना सुस्मून मका घेतलो तुझी वसलो आणि दुसरो देऊ ना आदा मका दितलो तुझी वसलो आणि दुसरो देऊ ना सुस्मून मका घेतलो आणि ही पहाटी आमची नदर त्याची मारूया. तुझे असलो आणि दुसरो देऊ ना पातक्यांक सजमतलो उस्कोतांची घटाय आणि बोळ सतलो सांडलोल्यांची वाट सत आणि जिवीत जाऊक पावतलो मरणाची जुईत उरून सासूंच्या जिविताची भरतीन आमकां जिवितान भोत्तलो म्हजें मन घुस्पलां पातकान म्हजें मन घुस्पलां तरेकवार चिंतनांनी हांव सांडलां दोरिसाच्या कोश्टां आडकुडींक आनी पिडीन म्हाका सांडयलां ओय दोनिया तुज्याशी येतल्यांक तूं केन्नाच बरो घाले न्हय तूं वाट सत आनी जिवीत तूं सो बरो गवळी तूं से म्हजे बोळ आनी सक्ती तुजो असलो आनीक दुसरो देव ना म्हाका आदार दितलो तुजो असलो आनी दुसरो देव ना एक पातक्याक उस्कुताक सजमून वेंगेन घेतलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गन तुका बापा अर्गन तुका शिशू अर्गन तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 बाबडीनो गिरले पाडेम नियाळ केल्लो मरण बरें जिवीत बरें आनी मरणय बी बरें जाणा तुमी कोण थोडे पाडे कोण मेलो जाल्यार लोक कितें कोत्ता चडसो कितें कोत्ता तूं चडशें कितें कोत्ता आमी खुशाल आ
चडशी दुखी 99%. आनी थोडे मनीस मेले म्हूण थोडे लोक खुशाल जाता. कोण मेल्या उपरांत खुशाल आनी कोण मेल्या उपरांत दुखी? आ जाणटी आहाय ती मेले म्हणटरी कोडे जावं येता. जा सायब आमी आमकां गेल्ली बरी गेली चल मातशे त्रास जाले गेली. आनी कोण मेलो उपरांत खुशाल जातात आमी? पूण जाणटी मोत आसून खुशाल जायनात हांव एवढी आसूं रे. तुळी जाणटी मोत आसतना खुशाल तेका आनी मातशें जियेपाक जाय ती खुशाल जायनात. आनी कोण मेल्या उपरांत खुशाल जातात? आ दुस्मान मेलो जाल्यार स्वतान स्वतान मेलो बरो गेलो दुस्मान मेल्या उपरांत आमी खुशाल जावंक जायना. एक्चुली आमचो एकटो दुस्मान आसूं जाय. कोण तो? आ सैतान. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमचो एकटो दुस्मान म्हजो एकटो दुस्मान तो सैतान. पूण तो केन्ना मरपा ना. हांव मरतलो पूण तो मरपाक मरतलो ना मरपा ना. आनी कोण मेल्या उपरांत खुशाल जाता आमी? आनी कोण मेल्या उपरांत खुशाल जाता हांव? तुमी केन्ना आयकला आदोल्फ हिटलर म्हणून? आदोल्फ हिटलर म्हण केन्ना आयकला? मी हिटलर म्हण केन्ना आयकला? आयकला तो मेलो तेन्ना आख्खो संवसार खुशाल जालो. आदोल्फ हिटलर म्हण तो मेलो तेन्ना कोण खुशाल जालो? आख्खो संवसार. कित्याक? कित्याक? हा लोकांक त्रास दितले न्हू. ताणें जुदेव म्हणटा तांकां 2 मिलियन्स जुदेवां जिवेशी मारले. 2 मिलियन्स म्हणटरी थोडे पावटी मरण खुशालकाय हाडटा आनी केन्ना केन्ना दुखूय हाडटा. पावडी न्हू येदुकान कुश्टान दुखी जात तेन्ना आमी उणे अशें दिसता. पूण जेन्ना आमी हें उणेपण भोगता तेन्ना देव आमची घोटाय जाता. कोण आमची घोटाय? देव आमची घोटाय. पूत पुस्तक मातशी उक्ती करात. सेकेंड कोरिंथियन चॅप्टर 12:9. जेन्ना आमच्या जिवितांत उणेपण, जेन्ना आमी ओस्को दिसता, जेन्ना आमी सांटांव दिसता, जेन्ना आमी एकसुरी दिसता, जेन्ना म्हजे बरोबर कोणूच ना, असे वेळार कितें मागचें? सेकेंड कोरिंथियन चॅप्टर 12:9. पूण सोम्यान म्हाका अशें सांगलें, म्हजी मजत पुरो तुका. म्हजी मजत पुरो तुका. म्हजी मजत. तुज्या जिवितांत काळोख आयला अशें दिसता जाल्यार कितें पुरो? म्हजो उजवाड पुरो तुका. तुज्या जिवितांत तूं सांडलाय अशें दिसता तेन्ना म्हजो सांगात पुरो तुका. म्हाका जिजूचो सांगात मेळ्ळ्या पुरो म्हजे फाटले म्हणात. म्हजी मजत पुरो तुका. पुरो तुका. म्हजी मजत पुरो तुका. कित्याक? अस्कोतायेन म्हजें बळ सुपुर्णायेन पोसळटा. तुका तुज्या जिवितांत दिसलें हांव अस्कोत जाला म्हूण. कितें कोर? कितें कोर? कांय करनाका. कितें कोर? देवाक देवाक शिराप घाल आनी मोर. कोणें म्हणलें? देवाक शिराप घाल आनी तुज्या देवा बरोबर मोर. कोणें म्हणलें? कोण सांगलें? आतां जोबाचे बायलेन सांगलें. कित्याक जोब कितें जाल्लो? कितें जाल्लो? अस्कोत जाल्लो.
घर गेलें, भुरगीं गेलीं, ग्रेस्काय गेली, भलायकी गेली, सगळें गेलें आनी जुबा कडेन कांयच कांयच आसलें, कांयच नासलें, जुबा कडेन कांयच नासलें. हांव नको भांगराची प्लेटीन जेवताले कोण जाणा, उदक पियेताले तें कप लेखून भांगराचें आसलें कोण जाणा, न्हिदता ती बॅड कसली आसली जायत भांगराचें आसलें नको हांव, पूण जुबाची सगळें सगळें काबार जालें. आनी जूब खूंय पडलो, खूंय पडलो रस्त्यार पडलो. कितले दोतोर आसले, कितले सवंड आसले, व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू जुबा कडेन आसल्यो, सगळ्यांनी कितें केलो सोडलो. दोतोर गेले, हातोर गेले, आनी हो भलायकी लेगून गेली, ताका घाय पडले, किडे पडले, मातेरी व्हांवताली. आनी असो वेळार लेगून जूब कितें कोत्ता, शिराप घालता. आं कितें म्हणलें तेणे देवाक, कितें म्हणलें ताणें जोबान? आं आं देवान दिलें, देवान व्हेलें. तुजें नांव, तुजें नांव वोड जावं. उक्ती करात, उक्ती करात. जूब चॅप्टर 1:20 ऑनवर्ड. जॉब उठलो, ताणें आपले आंगावळे पिंजले. आंगा कांय नासलें, आसलें तें लेगून कितें केलें, पिंजलें. ताका किडे पडलेले, गाय पडलेले, मातेरी व्हांवताली, सगळें भुसभुशीत जाल्लें. तें आंगाचें लेगून कितें केलें, पिंजलें. आनी तकलेचे केंस तांसले, आनी जमनीर सोरपोटून ताणें म्हळें, सोरपोटलो. असो वेळाचेर कोणाचेर येनाका असलो वेळ, असो वेळ कोणाचेरूच येनाका, कोणाचे दुस्पानाचे लेगून येनाका. कसो वेळ कोणाचे आयला तसो वेळ, जोबाचे आयला तसो वेळ कोणाचेरूच येनाका. असो वेळ येयलो तेन्ना जोबान मागीर कितें म्हळें, म्हज्या आवयच्या कुसप्यांतलो हांव विंगळो भायर सरलो, विंगळो हांव परतून वेतलो. हें सगळें आसलें तें कोणाचें, देवाचें. म्हजे लागीं आसलें तितलें कोणाचें, आनी हांवूय बी कोणाचो. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. ही कूड लेगून आसा, तेका किडे पडल्यात, घाय पडल्यात, ते किडे काडपाक कोण ना. ही कुसलोली, ही वसकत कूड लेगून घाण घुट्टाण कोणाची, देवाची. आनी ताणें म्हणलें, म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगळो भायर सरलां, विंगळो हांव परतून वेतलो. सर्वेश्वरान दिलें, सर्वेश्वरान काढून वेले. सर्वेश्वराचें नांव वोड जावं, वोड जावं. आनी सगळ्या विघ्नांत जोबान पातो करूंक ना, न्हय म्हूण देवा कसलोच अपमान. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जिवितान कोश आयल्यात, पिडा आयल्या, ओसको जाला, सांडला, कितें करपाचें? देवाक बसूंक जाय. पूण जाय जाणा आमी आमच्या जिवितांत प्रोश आयल्या, अस्कोता आयल्यो, कोणा भाशेन जाता आमी? जुबाचे जुबा भाशेन वा जुबा बायले भाशेन? बायले भाशेन चडशें. जुबाचे बायल तिंगा रोकडेच आसा ती. Verse 9 हांगासर मेळटा, Chapter 2 Verse 9 जायत फार सांगता तुमकां हांव. पळया, ताचे बायलेन ताका म्हणले, आं जूब देवाक मागणें कोत्तालो, जूब दोतोरी सासंगी पडलो, आनी कोणाचें पोवपाक जालें ना. तूं मागणें कोत्ताय, जिवितांत कोश आसाय, पिडा आसाय, तूं मागणें कोत्ताय, शेजाऱ्याच्यान पोवपाक जायना. तूं रितीराक वेताय तुज्या दुस्मानाचें पोवपाक, केन्ना केन्ना दुस्मान आमच्या घरानूच आसात. ना तूं, ना तूं, केन्ना केन्ना दुस्मान आमच्या घरानूच आसात. पयस आनी हिंगा तिंगा तेंका हेंका तेंका बोट दाखयनाका. तुज्या घरान
तुजेच घरान दुस्मान आसात आनी ते दुस्मान आवय तूं मागणें कोत्ताय, आवय तूं रेतीरा धांवताय, चोय तुजें जिवीत आनी तुवें म्हजें जिवीत. कालूच पयर एक भयणीचें हांव अशें उलयतालो, फादर कितल्या भुरग्यांक कितल्यो अस्तुऱ्यो जिवेशी मारतात. हांवें तुका सांगलें आमच्या भारतांत सुमार दिसाक म्हाका एका दिसाक 50,000 50,000 abortion. आनी तितले मोर दॅन 50,000 कपल्स वखदां करूंक दोतोराय भोंवतात. 50 इनोसेंट भुरग्यांक जिवेशी मारता आनी 50 सुमार काजारी जोड्यो भुरग्यां खातीर खंय वयतात. 50 जोड्यो भुरग्यांक कितें करूं वयतात, कितें करूं वयतात, जिवेशी मारपाक वयतात. आनी 50 आनी अदीक जोड्यो आमकां भुरगें जाय म्हूण दोतोराय वेतात. पूण बाबडी न्हू जाय ते पावटी बरें कोत्ता तेंकां थोडे फावटी बरें मेळना, बरें कोत्ता तेंकां बरें मेळना. पळय आमी मागणें करना, आमी रेतिराक वचना, आमी मिसाक वचना, आमी देवाक मानिना, पळय आमची गिरेस्तकाय अशी जिवाची बायल भाशेन जायत जाण आसात. आनी जिवाची बायल ताका म्हणटा तुजें प्रमाणीकपण अजून कित्याक घेवन आसाय, देवाक शिराप घाल आनी देवा बरोबर तुवें बी कितें कर मोर जायत जाणा. जिवितांत कोश आयले, प्रश्न आयले, दूख आयले, आनी आयज म्हजो निमणो दीस खूंय खूंय ह्या संवसारांत आमचे दूख आमचे तोंड सगळे काळ काळ दुर्यासान आमी खुशाल जावंक जाय. दुखाच्या वेळार लेगून आमी खुशाल जावंक जाय, कित्याक देव आमचे अस्कतायेन आमची बोल. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. भाग्यून पावलू ओळखून घेता म्हजे अस्कतायेन तुजी मजत पुरो, कित्याक म्हजे अस्कतायेन तुजें बोळ सुपूर्णायेन पोचोळटा. देखून क्रिस्ताचें बोळ म्हजे सवे सोदचे खातीर भोव व्हडे कुशेन म्हजे अस्कतायेची व्हडवी काम करता. पावणू केन्ना केन्ना जिवितांत पिडा रोग ह्यो बरो, कितें बरो पिडा रोग येवप बरें दोन वाटेन. केन्ना केन्ना तुजो जोर येना तुजे कुडीन रोखडाच कितें तरी जाता आनी तुका एक मारेकात पिडा येवं येता. केन्ना जोर येवप, केन्ना तुकडी उसरोवप, केन्ना वखार येवप, केन्ना भायल्यान चावप, हें आमचें दुयेंसां कितें केन्ना केन्ना आसूंक जाय. कितें कोत्ता ही आमची कूड, आमची कुडीन पळय चड गरमी आहा जाल्यार तो जोर येता आनी गरमी कितें कोत्ता भायर उडयता. आमच्या पोटान समज कितें तर कुसलां जाल्यार ते टॉयलेट जाता आनी ते सगळें कितें जाता पोट साफ जाता. केन्ना केन्ना तकली गरम जाली, केन्ना उसळ्ळी, केन्ना केन्ना तकली कितें जाय मातशें रेस्ट जाय. म्हणून कुडी वाटेन दुयेंसां केल्या आसल्यार बरीं, कुडी वाटेन दुयेंसां आसल्यार बरीं. इतू ल्हान ल्हान दुयेंसां जायनात जाल्यार जाय ते पावटी व्हडले दुयेंसांनी आमी रोखड्या सारके मोरण्याचे घासाक सांपडटा. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया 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 हालेलुया. म्हणून भाग्यून पावलू जाय तो कोसळो, भाग्यून पावलू जिवितांत कोसळो जाय तो. आनी सगळ्या कोसळ्याच्या वेळार तो कोणाक सोदता, देवाक सोदता. आनी आयज तो हांगासर म्हणटा तुजी मजत पुरो म्हाका, तुजी मजत
म्हजे उस्कुतायेन इतलेंच पुरो. कित्याक ताका दोन भाशेच्यो अस्कुताय आसल्यो. कितले भाशेच्यो? कितले भाशेच्यो? दोन भाशेच्यो अस्कुताय आसल्यो. पयले भाशेच्यो अस्कुताय म्हणल्यार इट्स कॉल्ड स्पिरिच्युअल विकनेसीस, आत्मीक अस्कुतायो. कसल्यो? आत्मीक अस्कुतायो. केन्ना केन्ना मागणें करूंक वाज येता, येता वो येना. केन्ना केन्ना वाज येता, आत्मीक अस्कुताय. केन्ना केन्ना सैतान देवसार आमकां मागणें करूंक दिना. कितें तरी जातलें आनी त्या सुवातेर वचपाची तूं उत्तलें. दुसरें कुडीच्यो अस्कुतायो. कसल्यो अस्कुतायो? कसल्यो अस्कुतायो? कुडीच्यो अस्कुतायो. हेय बी आमकां अस्कूत करतात. अशें भाग्यून पावलूक इतरेक वार भाशेच्यो अस्कुतायो अस्कूत करताल्यो. हालेलुया, हालेलुया. केन्ना केन्ना तुजेच घरशी तुका आडकोर जातात, तुजीच घरशी तुका अस्कूत करतात. कोणाची घरची? कोणाची घरची? तुजीच. केन्ना केन्ना तुजीच घरशी तुजें नांव कितें करतात? पिड्यार करतात. केन्ना केन्ना आमी सांगता उदीक मानता हांव, तीस आमचें कितें उखलतात. फारीजे कितें भोंवताले? केन्ना केन्ना आमची लागशिल्लीच आमचेर फातर मारूंक तयार जातात. आनी असले वेळार आमी अस्कुताय एक सांपडटा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सेकेंड कोरिंथियन चॅप्टर 11:24-27 जाय ते पावटी असले धुमाळ्याक भागून पावलू फुडो करता. सेकेंड कोरिंथियन चॅप्टर 11:24-27 पांच पावटी जुदेवांच्या हातांतलो 39 जेवणाचो हांवें माल घेतलो. कितले पावटी? कितले पावटी? 5 पावटी जुदेवाच्या हातांतलो 39 जर्बनाचो हांवें मार घेतलो. जर्बनाचो मार म्हळ्यार जाणा तुमी? परिक्षा सांगलो हांवें जर्बनाचो मार म्हळ्यार बडी न्हू, बॅल्ट न्हू, आनी कसले क्रूर ते. हांव नको ते असलो मार कित्याक घालतले? हांव नको. जर्बन कित्याक मारताले ते? हांव नको. म्हाका दिसतालें तेंकां जितें तर मारल्या पूण बरें आसलें, पूण कितें मारूंक फावनासलें? जर्बन मारूंक फावनासलें. जर्बन म्हणल्यार कितें? जायपट सांगता हांव. तुमी गुरोवपाक केन्ना गेल्यात? कोरांडी घेवन गुरोवपाक गेल्यात? दिसना म्हाका थोडें. गोरो पळय म्हणटा तो अशें कोण आसना. कितें कोण आसता? अशें कोण आसता. आनी गोरो पळय म्हणटा तो असो आसता. आनी ताका कितें लायन लिपयतात आमी? कितें लायता ते गोऱ्याक नुस्त्या फोडोवपाक जाय म्हणून? आं सुंगटां लायतात. आनी तो गोरो कितें करता? आमी लिपयता सुंग तें नुस्तें पळय आहा तें गोऱ्याक घास मारना. कोणाक घास मारता? सुंगटाक. आनी सुंगटाक घास मारता आसतना लुपयलो गोरो कोणाक लागता? नुस्त्याच्या ताळ्याक, घुंगटेक लागता, घुंगटेक लागता. ते भाशेन गोऱ्या भाशेन जर्बन. जर्बन म्हणल्यार गोऱ्या भाशेन ताका हूक, हूक म्हणटा आमी ताका हूक आसता तशें मारूंक जाय आसलो. सडकून मारले उपरांत ताका मारपाचे मनीस ट्रेन कोत्ताले. म्हज्यान आनी तुज्यान जर्मन मारूंक जावचें ना म्हाका दिसता. आमी आमकांच बुडून उडयतली. पूण ते मारपाक सारकी स्टायल आहा. ते सारके समज आतांचे मारतले जाल्यार ते सारके कितें जावपा जाय? ते काती कितें जावपा जाय? भितर वचूंक जाय. काती भितर वचूंक जाय. तो गोरो आहा पळय आहा तो जर्मन भितर वचूंक जावो. आनीक तो जर्मन मारले उपरांत तो उडपाची स्टायल आसता. तो असो मारलो जाल्यार असो उडूंक जावो. अशें उडले उपरांत ते समज एक जर्मनाची ती लायन पळय आसता, ती हें पळय आहा, बॉडी पळय आहा, ताका णव बी जर्मन आसताले खंय. आनी एक पाट मारले उपरांत ते मनशाचे
णव मासाचे कुडके पडटाले. कितें पडटाले? कसले कुडके? मासाचे कुडके. आनी केन्ना केन्ना ते शिरांत तूं लागले जाल्यार ते शिरो तुटयताले आनी रगताचे कितें जाताले? वाळ जाताले. अनोको तुम्ही केन्ना पळयलात पॅशन ऑफ क्रायस्ट म्हूण? जेजूच्या कोशांची एक बरी मुवी आसा, केन्ना पळयल्या? कितले जाण पळयल्या? जेजूचे कोश जावं वेरी फ्यू. केन्ना एक सांग बरें पळयात, केन्ना थिएटर बी आतां लागोना ते बरी मुवी. ते सायबीण माय हे जर्मन जेजूचे मारले उपरांत जेजूचे आख्खे आंग ताका कांय मास उरोंक ना. ते जर्मनांनी सगळें मास कितें केलें? काडलें ताची. शिरो सगळ्यो तुटल्यो, शिरो तुटल्यो आनी मासाचे कुडके सगळ्याक पडले. सगळ्याक मासाचे कुडके पडले आनी रगत, हें पवित्र रगत जेजूच्या आख्याक शिंवरता. आनी सायबीण माय आंकवार मारिया एक लुगट घेता आनी कितें कोत्ता? तें रगत पुसता. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हणटकूच ह्या पावलूचेर बी कितें मारलें? कितें मारलें? जर्मन मारलें. 24 आनी पळयात. पांच बावडी जुदेवांच्या हातांतलो 39 जर्मनांचो हांवें मार खायलो. 39 पावटी ताचे जर्मन तेचे कुडके काडले, तेच्या आंगाचे कुडके काडले. मागीर 3 दाण्यांनी म्हाका कितें केलो? बडयलो. 3 ताका बडयलो. आनी 1 म्हाका कितें केलो? कितें केलो? फातरायलो. आनी 3 म्हजें तारूं फुटलें. आनी एकदां एक आख्खी रात आनी आख्खो दीस हांव समुद्राच्या लारांचेर उरलो. इतले ताका सोदचें पडलें. आनी हो वावर कोता आसतना इतलो तो उस्कोच जाता. इतली वस्कोताय, इतली मनशाची धारुणाय ताका पळोवची पडटा. मागीर 26 गांवांनी भोंवताना खूब संकश्टांक हांवें सांपडलो. हा, खूब संकश्टांक सांपडलो. जायते कोश आयले जिवितान. मागीर कोण ते? कोण ते संकश्ट? बरोन ओत्तल्या नदीचे संकश्ट, चोरा लुटणाऱ्यांचे संकश्ट. जाय जाणांनी चोरांनी ताका नागयलो, चोरले ताची. गांवां गांवांनी लोक ताका लागीं घेनासलो. मागीर म्हजे परजेच्या हातांतले संकश्ट, विदेशी लोकांचे संकश्ट. तेचे घरांतले संकश्ट, विदेशी लोकांचे संकश्ट. मागीर शारा नगरांनी आनी रानांनी संकश्ट. रानांनी संकश्ट, शारांनी संकश्ट. दोर्यान संकश्ट, दोर्यान संकश्ट. आनी त्या भायर कोरी न्हंय आसलेल्या आमच्या भाव भयणी जावन येतले ते संकश्ट. हा, लोकां मदें लोकूच संकश्ट. मागीर हात पांय धाडावून आनी घास घेवून हांवें वावर केला. जायत्यो राती हांवें फोडल्यात, भूक आनी ताण हांवें सोसल्या. जेवण आसतना जायते दीस हांवें काडल्यात. गरज तो असो आनी नेसण म्हाका ना जाल्यात. ताचे सगळे कोश ताणें सोसले आनी सगळे कोश्टां हे कोश सोसपाक बळ कोणें दिलें? कोणें दिलें? ते देवाक एक व्हडल्यान ताळ्याची भेट आमी भेटूया. बाबडीनो, आमचे जिवितांत एक कोश आमी सोंसता. आमच्या घरांत हे आमी सोंसता. आमच्या वावराची सुवातीर आमी सोदता. आमच्या शाळेन, आमच्या इस्कॉलान, आमच्या समुदायेन हे सगळे कोश आमी कितें कोत्ता? सोंसता. जाय ते पावडी अशें म्हणटात, एक कोश म्हजे वयले कितें कोर, कितें कोर? देव आसा जाल्यार एक कोश म्हजे वयले
आणि कोश देवान पोस केल्यानं देव बर न्हू, देव बर न्हू, थोडी देव बरो न्हू, थोडी देव कितें म्हणटात नाच. आणि मनशाचेर कोशाच्या वेळार कितें येता, हेसकू कितें जाता, लूज येता. आणि मनीस शिकलेलो लेखून भाग्यवान मनीस लेखून कितें जावं पावता, हुस्कू जाता आनी पिशेपणां पावता. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. ह्या हुस्कूतायेक लागून सदांच हांव सांगता, जिवितांत कोश आयले मागणें कर, अदीक मागणें कर. फादर जायत केलें मागणें, आनी मागणें करपा आनी उरलो ना. उदीक कोश येता तेन्ना उदीक कितें कर, मागणें कर. थोडी फावटी कोश येता तेन्ना बरो एक रेतीर कर, कितें कर, रेतीर कर. थोडे कोश येता तेन्ना बरें कावन्सिलींग आनी कुमसार कर. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी हे आमी मागणें कोत्ता, हांव अस्कोतायेच्या वेळार मागणें कोत्ता हांव, तेन्ना देवाची कृपा, देवाची सुक्ती, देवाची बळ आमकां अदीक आनी अदीक घट करता. पवणू हालीस जाय ते म्हाका दोन म्हयने जाय पायल जाले नको हांव. एक भाव पयत सांगला हांवें, अमेरिका ह्या देशान कोसवता. एक दिसाक व्हिडियो कॉल करून हांव ताजेर मागणें केलां, ते भाशेन तेजी दोनी किडनी कितें फेल, दोनी लंग्सां कितें फेल, हार्ट कितें फेल, किडनी फेल, हार्ट फेल. आनी इतलें वखद केल्या उपरांत दोतोर सांगता ताका आतां वखद ऑक्सिजनाची दवरला. कित्याची दवरला? ऑक्सिजनाची दवरला. म्हळ्यार ऑक्सिजन काडलो तो कितें आलो, मेलो. आतां सद्याक तो मेल्लें मोडें कशें आहा, इसीन आय सी यू कोमान गेल्ल्या भशेन. आनी ह्या कुटुंबाची इतली परिस्थिती आयल्या इस भोगो. तांचे आख्खें कुटुंब पळय हांव पळयता ते भशेन, आवय देवा भुगोस, देवा तूं धाड जाल्यार कितू अशें म्हूण धाडटा रे मनशाची कोश्ट. आनी हो भाव अमेरिका देशान लिगली वसोंक ना. चडशे आमचे गोंयकार इलिगली अमेरिकाक वेतात, कुठे पोटाक लागून येतात, पूण असे परिस्थितीन बी सांपडटात. बाबडी न्हू, दोतोर एकलेच रावता ताचे फॅमिलीची एक सायन घेवपाक, ताचें कन्सेंट घेवपाक, की ताका आनी कांय उपाय करूंक जायना, ताचे ऑक्सिजन बी काडून ताका सुशेगाद मरूंक म्हूण सोडपाची ही परिस्थिती. भुरगीं आसात, ल्हान भुरगीं आसात. हे वेळार आतां कोणाक उलो मारूं? अशे वेळार देवचार उदीक जागृत रावता. कोण जागृत आसता? देवचार उदीक चड. जशें भाग्यून पावल, भाग्यून पेद्रू, पेद्रू फर्स्ट पीटर चॅप्टर 5:8 पळयात कितें म्हणटा तो. भाग्यून पयलो पावस हे विशीं कितें सांगता असले वेळार. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 5:8 भाग्यून पेद्रूची पयली चीट 5:8 चतुर रावात. चतुर राव कोशांच्या वेळार, चतुर राव आडकोळीच्या वेळार, चतुर राव प्रश्नांच्या वेळार, पिडेचे वेळार कितें राव, चतुर राव. कोणा पासून चतुर राव? आयकात, मुखार आयकात. जागृत रावात. चतुर राव, जागृत राव. देवचार तुमचो दुस्मान. देवचार तुमचो दुस्मान. तुमचो दुस्मान. दुस्मान दुस्मान पळय आहा न्हू, तो बरे वेळार केन्ना येवपाना. दुस्मान तुजे लागीं झगडोंक केन्ना तुज्या मुखार येवपाक ना. खंयच्यान येता दुस्मान? केन्ना खंयच्यान येता झगडपाक? फाटल्यान येता. दुस्मान देवचार तुज्या फाटल्यान येता कितें करूंक, तुका सकलाक उडोवंक.
ताचे लागीं देंवचारा लागीं तुजे मुखार झगडपाची ताकद ना. तुजे लागीं कोणाची ताकद? तुजे लागीं कोणाची ताकद आसा? देवाची पदवी आसा, देवाची शक्ती आहा, पूण तो तुजे मुखार येवंक शकना. तुका कितें करता? तो तुज्या फाटल्यान येता. त्या कारण देवा तो सांगता चतूर रावात, जागृत रावात. मागीर देंवचार तुमचो दुस्मान गरज घालतल्या शिवा सारको आपणाक कोणी गिरासूंक सांपडत काय म्हण पळयावून तुमचे भोंवतणी तुमची भोंवतणी फिरत आसता. आकांताचे वेळार फिरत आसता, दुबाव वाडटा. आनी बाबण न्हू, हे भावाचेर मागणें केल्या उपरांत म्हाका दिसलें ताचे फॅमिलीची हिंगा पांयें पडले म्हजे. फादर, जात जाल्यार आमच्या घरांत मातशें यो, मातशें यो, आनी आमचें घर मातशें बेजिंबेत कर. हांवें म्हणलें, आगो तुमच्या पादिगरा पातकुराक आपयात आनी मातशें बेजमेत करात. फादर आपयलें आनी बेजमेत केलो आमी, पूण आमच्या घरान आमकां मागणें केल्लें जाय. आमच्या घरान कितें जाय म्हूण सांगूंक जायना. एकटो अमेरिका कोसवता आनी आख्खी फामील गोंयांत कितें जाता कोसवता आनी भार. तो सदांच सांगता घरान एकटो कोण उस्कूत जालो आख्खें घर कितें उस्कूत, सगळें घर उस्कूत. आनी तांचे दूख म्हज्यान पळोवपाक जालें ना, देखून हे घरान आमी गेले. हे घरान आमी गेले हांव आनी सुमार एक वर हे घरान प्रेज आनी वर्शीप केले. एक वर सगळे एक वरभर देवा वाखाणी, देवाची स्तुती, भोगसणे, देवा उतर. आनी मागीर हांव काडलो आनी मागीर रातचो हांव पोतून हांगा आयलो. हांगा आयलो उपरांत भितर सत्ता सिंग आसा. एक फोन आयलो, फादर बरी खबर ही. अमेरिका सावन फोन आयलो आनी ताणें आतांच दोळे उगडल्यात, देखून देवाक आर्गां दिवूं हांवें तुका फोन केल्लो. व्हडल्यान आमी देवाक एक आर्गां भेटूया, व्हडल्यान ताळ्यांची भेट. म्हूण बाबडी न्हू, आमी उस्कूत तेन्ना देवा लागीं मागीस जाल्यार देव आपलें कितें दिता? बळ दिता, कृपा दिता, शक्ती दिता. कित्याक मनशा कडेन जायना. आमी चिंता सगळें पयशांनी कोत्तेलें म्हूण, सगळ्या पयशांनी जायना. थोडे पळय आमी दोतोरांक वयता, आमी वचूंकूच जाय. सगळें दोतोरां कडेन करपाक देवा उतर कितें सांगता पळयात. मॅथ्यू चॅप्टर 19:26 मातेवाजी शुभवर्तमान 19:26. मॅथ्यू चॅप्टर 19:26. जेजून तांचेर नदर मारून म्हणले. जेजून तांची नदर मारून कितें म्हणलें तें पळयात. मनशा कडेन हें जायना. कोणा कडेन जायना? मनशा कडेन. सगळे दोतोर, पाद्री, आमी सगळीं मनशां. मनशा कडेन हें जायना, मनशा कडेन हें जायना. मागीर पूण देवा लागी सगळेंच जाता. पूण देवा लागी ते देवाक आनी एक व्हडलें ताळ्यांची भेट. सत मानून घे, देवा लागीं सगळें जाता. आनी ताका लागून तो देव, ताचे लागीं सगळें जाता. देखून तो देव मनशा आमचे लागीं सगळें करूंक कोणें सांगलां? देवान सांगलां. कितें म्हणलां आनी एक पावटी मनशाक म्हज्या फाटल्या म्हणात मनशा कडेन देवा लागीं सगळें जाता. पूण देवा लागीं
सगळें जाता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मनीस आमी व्हडले बोबके कितले सांगू, आमी कितले मासल पावर दाखोव, मनी पावर दाखोव, खंयचे पावर दाखोव, मनीसा कडे नको नको. पोतून देवा उतर म्हणटे भाशेन लूक चॅप्टर 1:37 लूक चॅप्टर 1:37 लुकाची वर्तमान पहिलो आविसूर वडी 30:7 लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोले कांयच ना. कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोले कांयच कांयच ना. पूण देवा कडे सगळें जाता, आनी सगळें देवा कडेन जाता देखून हांव काळसांतल्यान कितें कोत्ता, सोत मानता आनी म्हज्यो अस्कताये कोणा मुखार दवरता, देवा मुखार दवरता. हालेलुया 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 हालेलुया. कुडी थोडी फाटी बरी नात आनी मागणें कोत्तात हें पिशेपण थोडी म्हणटली. आनी एक बायल हांगा सुतावन आजमेत घेवन वेता, आजमेत ती क्रिस्तांव न्हय ती, पूण ती म्हणटा हिंगासान हें उदक व्हेल्या उपरांत तें पियेल्या उपरांत म्हणटा आपल्या भितर एक आठवेंच कितें आपण असो दिसान शांती नासली ते आपूण बरी शांत जाता म्हणटा. कितें तें कितें आहा तेतून, वो पानी में क्या है, हें उदक पळय हांव दिता तितून कितें आहा. पयली पावटी येयली तेन्ना हांवें दिल्लें तिका, पयली पावटी हांवें दिल्लें कित्याक ती म्हणटाली तिका बोगर बोगर कितें दिश्टी पडटा, खंय असले वेळ कितें दिश्टी पडटा. थंय आतां दोन बांदले आमच्या सरकारान, सगळे तीन आहाय. कितले ब्रीज आहा तूं आमकां शेजारी, कितले ब्रीज आहा तूं तीन, पयल्या तुमी पयल्या तूं तीन पूल आहा ते पयल्या थिंगा दिसाय पळोवंक नासताय. ती बायल म्हाका सांगूंक लागली आपणाक थिंगा वचून कितें करून दिसता, जीव दिवन दिसता, वा जाकर सुसायड करेंगे. आनी म्हाका भोंवन दिसलें बायलेचें आनी म्हणलें वो पाने लेकर छावो मागणें केलें, आनी वो पाने लेकर छावो म्हणलें. अशें दिसता तेन्ना वो पाने पिवो, हें उदक पी. आनी ती बायल म्हाका मागीर येवन म्हाका सांगता वो पाने में क्या है, वो आपने दिया उसमें क्या है. पाने म्हणा ती वो दिया ना उसमें क्या है, क्यों कित्याक विचारता तूं तेतून कितें आहा काय म्हूण. न्हू वो पिया तो मन में शांति आता है, डर आया वो डर भगाता है, वो पाने में क्या है. प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया. आज मैं तू मागणे रेतीरू आमचे एक साग जाय ते पिडेवंत आहात, ते मी आपल्या तिकेट काढल्या खंय वचपाची खंय वचपाची तुम्ही काळजा सांग नाकात, खंय वचपा तिकेट काढल्या आ ती थोडी इगोजी बेबा सोदनात ते रेती रुई तुमकां फादर आता तुमकां आमकां न्हू आमी तिकेट काडल्या. हांव नको खंय वचपा ती कोण सरकार वचपाची एम कोण वचपा हांव नको. ते मेनी तेंकां बरो वसो बी कांय ना, ते जाणटेले मोर आड जाय हिंगा मोर येताय तुमी हिंगा ना. तेंकां मागणें कित्याक करूंक जाय, तें कितें हाडूं जाय, तेंगे दीस जाले मोर न्ही तेंकां ना. हे पिशे कोण हे उगदी करात. 1 Corinthians 1:27 भगिन पावलो कोरिंथकान बोलली पयली चीट पयलो आविसूर वडी 27 1 Corinthians 1:27 तोरी जाणारांक लोचेक घालूंक ज्या कोणाक संसार
पिशी मूण दवरता तांकां देवान विसून काडल्यान. हो संसार तूं मागणें करशी देवा उतर तरणाटे. आनी एकटो म्हाका तरणाटे सांगता, फादर आय सेड ऑल माय फ्रेंड आय बिलीव इन गॉड. हांव देवाचेर हांव पात येता, हांव देवाचेर पात येता. म्हजे सगळे फ्रेंड आहाय ते देवाचेर पात येनात. आरे आमी सगळे देवाचेर पात येनात. वी आर नॉट ट्रस्ट इन गॉड. देर इज नो गॉड. दे सी ओनली गॉड इज पैसा ते दीस आनी रात कितें करपाक तयार आहाय, काम करपाक तयार आहाय. कित्या खातीर? पयशां खातीर. ते कोणाकय चोर म्हणल्यार चोरून वचपाक तयार आहाय. ते कोणाक मार म्हणल्यार मारपाक तयार आहाय. कित्या खातीर? आनी फाल्यां तांकां सांग, कुडीचो धंदो करात, गो फॉर प्रोस्टिट्युशन. दे आर रेडी फॉर प्रोस्टिट्युशन. दे वॉन्ट ओनली पयशे, मनी. म्हणटा बाबा न्हू, जाय जाणांक हे पिशेपण. कितें म्हणटा ते बाबा तर, तरी जाणारांक लजी घालूंक जे कोणाक संसार पिशे म्हूण दवरता तांकांच देवान विचून काडल्यान. आनी सक्तिवंतांक लजी घालूंक ते ज्या कोणाक संसार उस्कूत म्हूण लेखता तांकां देवान विचून काडल्यान. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तूं अशे वेळार मागणें कोत्ताय, कोशांच्या वेळार मागणें कोत्ताय, देवाक सोदताय. तूं एक कोणू पिसो, तूं एक पिशे. तें कादर आयकलें तुवें? मोग मोज तुवें केल्लो आयकना. तूं पिशे वो तूं पिसो संवसार असो चिंता. पूण देवा मुखार तूं जाणवाय आपणूंक सोदताय जाल्यार कितें जावंक जाय? पिसो, देवा मुखार पिसो. जे मनीस सगळें म्हजे रंग जाता ते म्हणटा आपूण शाणे, पूण ते देवा मुखार कितें? पिशे. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी पिशे पिशेपणां येतात. आयचे तरणाटे बी चडशे पिशे गेले पडे. खंय तर सांगला हांवें, यू के यू एस ए पळय, म्हणटा आमचे जायते गोंयकार वयता लंडन वयताय न्हू. तो देश एक क्रिस्तांव देश, खोडेगान क्रिश्चनिटी, होल कंट्री इज क्रिश्चन कंट्री, सगळो क्रिस्तांव लोक. तो आयज ते देशान पयस जाल्यार चडशे तरणाटे ते म्हणटात इवन एक 20% लेगून तरणाटे देवाक मानिनात. नियरली 80% यूथ आ एथीस. 80% 90% तरणाटे जे पळय यंग मॅन म्हणटा आमी, जे रगत शिस्ता ते म्हणटात ते देवाक मानिनात. आनी देवाक मानिनात तांचो देव म्हणटा तो कोण? पयसो. तूं जाय ते आमचे भुरगे थिंगा वेतात, फकत थिंगा देव म्हणटा तो कोण? पयसो. आनी पयसो जोड आनी पयशांची पुजा कर. कोणाची पुजा कर? पयशांची पुजा कर. कशी पयशांची पुजा करता जाणा तुमी? पयशांची कशी पुजा करता जाणा तुमी? म्हाका आनी कोण सांगतालो, फादर लंडनकारां जाणटू ते शेनवार आनी आयतार तेंगेलो मीस चालू जाता. मीस कसे मीस गो बाय ना, शेनवार आनी आयतार हे दोन दीस तेंगेले देवाक भेटपाचे. बरेंच मारी एक खोप हे दोन दीस ते म्हणटा उठोनात, सगळे एकठांय जातले म्हणटा एकठांय जातात. आनी हे दोन दीस बरे कप मारीत आहात ते. मीस ना कांय ना कांय ना हो तेंगेलो देव. असे तरणाट्यांक जेजू शिश्य दवरू म्हणया. हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया. अनुसते तरणाटे आज पिशेपणान भितर सरल्यात, पिशेपणान भितर सरल्यात. कोण भुरग्यांक बी घेऊन लंडन वयता म्हणाले, आवयस देवा भोगोस तूं म्हाका. देखना आसलो देखिलें, देखना आसलो देखिलें, आनी सॉल सूद साबिलें. हें आमगे आदलें गे म्हूण न्ही, देखना आसलो देखिलें सोद सोल अशी परिस्थिती जावं येता. आनी एक मनशाचेर पिशेपण हाडटा. कितें हाडटा, कितें वाडटा, कितें हाडटा, पिशेपण हाडटा. आनी पिशा मनशाक सांगता, आरे तूं मागणें कित्याक कोत्ताय? हूंय हा देव. आरे मागणें करून तुका कितें मेळटा? ताका लागून जाय जाणां मागणें करिनात. बायबल वाचून ओल्ड फॅशन, ओल्ड फॅशन मिसा वचप हें ओल्ड फॅशन ग्रँड मास्टर रिलिजन. तुजो न्हय रे बाबा तो. युअर रिलिजन इज सो मच गो ऑन एन्ड ऑन, रॉक ऑन म्हणटा. तुवें रातभर नाचोंक जाय, रातभर पिवंक जाय, सगळीं मोलपणां करूंक जाय. हो तुजो धर्म. हे पिशेपण देव ना म्हणटा. बूक ऑफ साम, साम 14:1 पळयात. स्तोत्रांची पुस्तक स्तोत्र 14. आपल्या मनान पिसो म्हणटा. आपल्या मनान कोण म्हणटा? पिसो. कितें म्हणटा? देव म्हणल्यार ना. सजमले तुमी आयकलां, देव नाल्या देवाची पुजा करप खंयची. पण तेंचे एक एकट्याचो देव आसा. पिसो आपल्या मनान कितें म्हणटा? देव म्हणल्यार, देव म्हणल्यार नाच. हूंय आहा देव, हूंय आहा देव. तुवें चोयला, तुवें मेळ्ळा, जाय जाणां विचारतात. पिसो आपल्या मनान कितें म्हणटा? देव म्हणल्यार, देव म्हणल्यार नाच. आनी हूंय आहा तुगे देव. आनी अशें वेळार देव ना म्हणप, अशें वेळार तो पातकाचो गुलाम जाता. कोणाचो गुलाम? कोणाचो गुलाम? जाय जाणां म्हाका विचारतात, फादर देवचार आहा? फादर ते देवचार म्हणटा बी न्हू, ते बेश्टी फकाणेशी न्हू. आनी हांव मागीर प्रश्न विचारतां, देव आहा? आसा ना? एस नो. हें आमची क्रिस्तांवां. कोण जाणा फादर? पूण देवचार ना. हांव हैदराबाद हांगासूर हे देवसार म्हणटेची शिकोप करूंक गेल्लो. कोणाचे? देवसराची. आनी थंयसर हे ह्या सेमिनार गेले तेन्ना पयली वस्त सांगली, सैतान म्हणलो चड चड जैतिवन जाता. सैतान पदवीधार म्हूण न्हय, पूण सैतान पदवीधार जावपाक पयली वस्त म्हळ्यार सैतान ना. आनी सैतान ना तर जाल्यार सैताना फाटल्यान वेतली ना. देव ना अशे वेळार सैतान लागीं येता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी मनशाचें पिशेपण वाडयता. कितें वाडयता? कितें वाडयता? पिशेपणा बरोबर पातोग वाडटा. कितें वाडटा? पातोग वाडटा. आनी दीस रात मनशां देवा कडेन उलोवंक जाय आसले. सुखाच्यो आनी दुखाच्यो, पिडेच्यो आनी कश्याच्यो खबरो कोणाक सांगूंक जाय आसल्यो? देवाक सांगूंक जाय आसल्यो. तो ताचे लागीं उलोवंक पावना. तो आपल्या पातका कडेन उलयता. बूक ऑफ साम, साम 36:1. बूक ऑफ साम, साम 36:1.
उजे फाटले म्हणत पातक्याच्या पातक्याच्या काळजान काळजान पातक्या कडे पातकूस उलयता पातकूस उलयता पातक्याच्या पातक्याच्या काळजान काळजान पातक्या कडे पातकूस उलयता पातकूस उलयता आणि पातक पातक्या कडे उलून होसकोत मनशा कडे ओस कोताय उलून पिडेच्या मनशा कडे पिडा उलून काळोखान सांपडलेल्या मनशा कडे कालो कुडून काय बरें ना आनी कितें उलयता ताच्या म्हणा ताच्या दोळ्या मुखार देवाची भिरान म्हणल्यार नाच दुसऱ्या उतरान देव म्हणल्यार नाच प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 बाबांनो जिवितान ओसकोता येयली म्हूण ओसको जायनाका तुजे बरोबर कोण आसा देव आसा पूण देवा बरोबर यो तुमच्या घरान कितें तर प्रश्न आहात म्हण न्हू त्या प्रश्नाचेर फुडो करनाका ते प्रश्न धाडपी आनी ते प्रश्न सुटावे करपी कोण आसा देव आसा म्हाका भुरगें आसता आनी एक म्हजे बरें फ्रेंड ते तेगे न्हू दोग जाण भुरगीं कितलीं भुरगीं दोग जाणां एक चेडू आनी एक चेडो चेडू सगळेंच नॉर्मल चेडो सगळेंच ॲबनॉर्मल म्हणल्यार चेड्या कडेन चलो जायनासलें तो केन्ना जिवितान चल्लो ना तो केन्ना जिवितान बरो खेळ्ळो ना केन्ना असो बसलो ना सारको सुकलेले आडशी दवरलेलो हो भुरगो 17 वर्सांची पिरायेंत मेलो 17 वर्सां हे भुरगो खंय सारकें धाकटें बेबी गर्ल बॉय दवरता ते भशेन 17 वर्सां हो भुरगो 17 वर्सां तरणाटो तो आतां त्या बेडाचेरूच उरलो तो एक दिसाक हांवें ताचे मामी म्हणलें आगो बाय हे भुरग्याचो सांबाळ करता आसतना तुका वाज येयलो ना की तो उलयना तो भोंवना तो चलोना एक बोडी कशी हाडून दवरल्या कितली वर्सां जाली 17 वर्सां तो जिवीना पिवंक जायना तेच्यान जिवपाक जायना पिवपाक जायना तुका वाज आयलो ना हे भुरग्यान केन्ना मामा अशें म्हूण उलो मारलो ना केन्नाच उलोवंक जायना आसलें वाज आयलो ना तो भुरगो मेले उपरांत हांवें ताका विचारलें फादर तो भुरगो आसतनाय ते भुरग्या कडल्यान एकूच पळयतालें ते म्हणल्यार बाबा अशें म्हणलें फकत आसतालो आसतालो बाबा इतलेंच म्हणलें तो बरो आसतालो आनी वो आसो पळय आसा ताची स्मायल पळय स्मायल इज फॉर मी लायक अ एंजल ह्या भुरग्याची वो आसो पळय आसा ते कितें एक आज बुडो कसो आसतालो फादर आनी ताची नदर पडले उपरांत म्हाका दिसताली कोणाची नदर पडली म्हणून देवाच्या आज बुडव्याची नदर पडली हे भुरग्याचे काडटा आसतना फादर हांव केन्नाच निराशी जालें ना केन्नाच निराशी जालें ना पूण परते सगळ्यार म्हाका एक बळ मेळटालें कितें मेळटालें बळ मेळटालें आनी कुर्वा मेळटाली म्हज्या घरान आसा तो एक खुरीस न्हय एक आड अशें दवरलां बांदून कोणाक दवरलां अशें न्हय म्हज्या घरान एक आज बुडवो आसा कोण आसा आज बुडवो आनी आमचें घर न्हू फादर व्हडलें न्हू पूण आमच्या घरान खुशालकाय आसा कितें आसा खुशालकाय आसा आमच्या घरान भलायकी आसा गो बायले मदीं आमी बरो संबंद आसा आमच्या घरान कांय उणें ना कांय उणें ना
आनी आतां हो भुरगो मेलो बाय कितें भोगता तुका. फादर हो भुरगो मेलो खरो पूण म्हाका त्या जाग्यार तो सदांच आहा अशें दिसता. म्हाका व्हडलें दुखूय भोगलो ना. कित्याक हो भुरगो देवान एक आंज बडवो कसो म्हाका दिल्लो तो आंज बडवो कसो खूंय पावलो खूंय पावलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. पूण ह्या दुखान फादर तो भुरगो तो म्हाका बरो दिल्लो कोण जाणा कोणा चोरूं बी वयता आसलो जाल्यार कोण जाणा कोणाच्या घरान फातर मारीत जाल्यार कोण जाणा कसले कसले पातकान जियेत जाल्यार हांव नको आसलो. पूण म्हाका आयज भरवसो आसा हो भुरगो इनोसेंट आयलो तो इनोसेंट केलो. जिवितांत दूख आयलें कोश आयले आरे कसलो भुरगो कित्याक जुबा बायल कितें म्हणटा आसलोली जुबा बायल कितें म्हणटा आसलोली हां शिराप घाल आनीक आनीक मोर बाबा न्हू. जिवितांत देवाचें हाजीरपण कोणाचें हाजीरपण देवाचें हाजीरपण आमकां आमकां उदीक मुसबूत कोत्ता. बूक ऑफ साम साम 62 verse 11 म्हजे फाटल्या म्हणात देवान हें एक सांगून दवरलां तेंच हांवें परतून आयकलां. सगळी पदवी देवाची सगळी पदवी कोणाची देवाची. सुख वस्कोताय कोणाची जावं येता आमच्यो वस्कोताय कोणाच्यो म्हज्यो आनी तुज्यो. पूण सगळी पदवी कोणाची देवाची. आनी कितली उस्कूस जाले म्हूण केन्ना जिवितांत भियेनाका. कितली उस्कूस जाले म्हूण केन्ना जिवितांत जिवितांत. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 41 verse 10 इसायस प्रवादाचे पुस्तक 41 verse 10 कोसी पिडा येऊ काळो घेऊ निराशीपण येऊ सगळ्यांनी साणू कोणे फातर मारू कोणे आमचे नाव उबवू कोणे आमची बोगलाटां घालू कसलोय वेळ येऊ. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 41 verse 10 मेवला. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 41 verse 10 म्हज्या फाटल्यान व्हडल्यान म्हणात तोर भिवू नाका तोर भिवू नाका. कित्याक हांव तुज्या सांगाताक आसा. कित्याक हांव तुज्या सांगाताक आसा. कित्याक हांव तुज्या सांगाताक आसा. उसकेवून घाबरून पळू नाका उसकेवून घाबरून पळू नाका. कित्याक हांव तुजो देव. कित्याक हांव तुजो देव. तुका हांव बळवून करता. तुका हांव बळवून करता आनी मजत दिता आनी मजत दिता. म्हज्या जैतिवन उजव्या हातान तुका सांबाळून दवरता. म्हज्या जैतिवन उजव्या हातान तुका सांबाळून दवरता. हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया केन्ना तुझ्या दुस्मानांक लागून भियेनाका कोणाक भियेनाका कोणाक भियेनाका व्हडल्यान कोणाक भियेनाका केन्नाच देवसाराक लागून भियेनाका देवसाराक लागून भियेनाका आयज एका तरणाट्याक हांगा सुराडलो ताका रातभर ताचे हात आनी पांय बांदून दवरले रातभर आनी आख्खी रातभर ताच्या जिवितांत कितें कळ्ळें ताका कांयच खबर ना पूण ताका एकूच सांगलें हांवें बाबा हे ताका रातभर बांदून दवरून ताचें रगत बी सगळें केणेलां हात पांय बांदून दवरले ताका हांवें सकाळीं हांगासर सकाळ फुडें कॉल केलो म्हाका फादर हे तरणाट्याक कितें तरी करूंक जाय देवसारान राती सांगलां हांव तुमी आतां मागणें करतात आतां हांव वयतां आतां हांव वयतां आनी तुका व्हरपाक केन्ना येतलो केन्ना येतलो सकाळीं पोतूं येतलो तुका सकाळ फुडें म्हजो फोन वाचता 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 सकाळ फुडें तांकां उदीक भिरांत लागल्या राती ताणें सांगलें हांव वयतां पूण गेलो ना रातभर कितलीं पांच स जाणां तीं रातभर एक मोडें कशें राखोंक रावता तशें रावलें जाय ती मागणी केली ताणें कोणाक आयकोना कोणाक आयकोना आनी सकाळीं हांगा हाडलो सकाळीं मागणें केलो आनीक ताका सुटका दिली आनी घरा धाडलो व्हडल्यान एक ताणेची भेट आमी देवाक भेटुया बाबडू जिवितांत देंवचार येवं पातो घेवं काळोख येवं वस्कोताय येवं केन्नाच भियेनाका केन्नाच भियेनाका कित्याक तुज्या उजव्या हाताक 10,000 मोडून पडूं सोर्बांचेर फुरश्यांचेर नागांचेर पिडेचेर तूं जुईत वत्तलो कित्याक आमच्या लागीं कोण आसा कोण आसा देव आसा हालेलुया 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 आनी कसलेंच वाय तुजेर येवचें ना कितें म्हणटा कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 सगळे आमी दिमी घालुया सगळे आमी दिमी घालुया आनी आमची नदर सुम्या जेजू ख्रिस्ताचेर आमची नदर आमच्या देवाचेर कसल्यो अडचण्यो कसले प्रश्न घेवन आमी आयल्या जाल्यार आनी म्हजे फाटल्यान हे मागणें म्हणया बूक ऑफ साम साम 91 देवाच्या गोपान ताच्या भक्तांक आसरो देवाच्या गोपान ताच्या भक्तांक आसरो जो मनीस वर्त्या देवाक शरणा येता जो मनीस भोव वर्त्या देवाक शरण येता आनी सर्वेश्वराची सावळीक बिराड घेता सर्वेश्वराची सावळीक बिराड घेता तो सर्वेश्वराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो तूं
तू म्हजो म्हजो किल्लो किल्लो तू तू म्हजो म्हजो देव देव तुजेर तुजेर हांव हांव विश्वास विश्वास दवरतां दवरतां तुजेर तुजेर हांव हांव विश्वास विश्वास दवरतां दवरतां तुका तुका वायट करूंक सोदतल्या सोदतल्या तुका तुका वायट करूंक वायट करूंक सोदतल्या सोदतल्या शिकाराच्या फासांतलो आनी मरणादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाराच्या फासांतलो आनी मरणादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो ताच्या पाका खाल तुका आसरो मेळटलो ताच्या पाका खाल तुका आसरो मेळटलो रातची दास्तीचो वो दिसाचो सोडलोल्या बाणाचो तुका कसलोच भूंय आचो ना काळोखान पितुले पिडेक वो दोनपारचो नाच करतल्या ओरिशा तूं भिवचो न्हय दोनपारचो नाच करतल्या ओरिशा तूं भिवचो न्हय तुजी खुशी हजार झाड मोडून पडू तुज्या उजव्या धा हजार शेवटून वचूं तुजी सोशी कसलेच वायट पावचे ना तुजे सोशी कसलेच वायट पावचे ना ताची विश्वासीपण ताची विश्वासीपण तुका राखतले आनी सांबाळटले तूं दोळे मार उगडशी जाल्यार नुस्त्यांक कसली मजुरी पावस येता ती तुका दिसतली सर्वेस्पोर म्हजे शरण सर्वेस्पोर म्हजे शरण अशें तूं म्हणटाय आनी भोव व्हरत्या देवा तुवें तुजो आसरो केलाय तोर तुजेर कसलेच वायट पावचे ना तुज्या तुंबू सरशी पिडा पावचीच ना तुज्या तुंबू सरशी पिडा पावचीच ना खंयच्यानूय तूं वेशी तुका राखूं ताणे आपल्या दूतांक हुकूम घाला तुका राखूं ताणे आपल्या दूतांक हुकूम घाला पात्राक तुजो पांय आडलो ना जावूंक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले सोरपांची आनी पुरुशांची तूं चलतलोय शिवांक आनी नागांक तूं मोस्तितलोय शिवांक आनी नागांक तूं मोस्तितलोय तो मोगान म्हाका चिकटून रावता देखून हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो आकांतान हांव ताच्या
सांगतात आसतलो हांव ताका वाटयतलो आनी व्हड करतलो लांब आंग दिवन ताका दादशी करतलो म्हजे तारण पडून ताका पाबो करतलो म्हजे तारण पडून ताका पाबो करतलो हालेलुया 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 अके संसारा खातीर सगळ्या मनीस कुळा खातीर दोरिका राष्ट्रा खातीर पिडवंता खातीर सरकारी अधिकाऱ्यां खातीर आख्खी पवित्रसभी खातीर पावसाहेबा खातीर कार्डिनल खातीर भिस्मा खातीर पाद्रीं खातीर माद्रीं खातीर जे जे गांवांनी रिती चालू आसा देवाचें उतवार पोर घडटात भियेनासतना देवाचें उतवार पोर घडटात तांचे खातीर संवसाराचें देवसाचें पातकाचें पिडेचें मस्तक माडयतात तांचे खातीर दोतोरां खातीर पुलिसां खातीर आदवोगादां खातीर टिचरां खातीर म्युजिशियां खातीर सोशल सर्वंटां खातीर आमच्या देशा खातीर आमच्या गांवचे खातीर आमच्या समुदाया खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या गोंयच्या शारा खातीर भारत देशा खातीर आय सरेंडर वो आय सरेंडर वो ऑल टू हिम ब्लेस्ड सेवियर आय surrender all I surrender all I surrender all to him my blessed Savior I surrender all तुवें हाडलोलें सगळें जेजूक पेटय अस्कुताई जेजूक पेटय जे घरांतले पुरुश उणेपण भुरग्याचे देणे पिडेची पातकाची अस्कुताय घरांत म्हजीच गोरशी म्हाका लेखिनात म्हजीच गोरशी म्हजी फातर मारतात म्हजीच गोरशी म्हजी जिबी जड करतात आनी म्हाका अस्कूत करतात दुनियेंत तूं म्हजें बोळ सर्व सावदिता सर्व सावदिता सोलास माका सर्वंडारा हांव तुमोर पिता सर्व सावदिता सगळं स्मका
All to thee, my blessed Savior, I surrender all. Survasa dita, sugri mojo askotayo. Survasa dita, mojo pato gani pida. Soglos maka survundara au sumurpita survasau dita survasau dita Soglasmaka Survundara Aum Sumurpita.